ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाची एरिया पळया तुम्ही. हे त्यांचे ज्या रितीने पुलीस स्टेशनाचे सगळे हे करून दवरला. हांगासर ओल्ड गोवाच्या साहेबाक गोंयच्या साहेबाक जेन्ना भायर हाडलेलो 2 वर्सां पयलीं तेन्नाचें हें सगळें वातावरण दवरलें. हें अशेंच घालून दवरलां ना तेंचें सारकें करना आनी थंय फावंडेशन घालता म्हटलें तें आज करूंक ना. सगळें अशें करून दवरलां. हेंच न्हू बाकीचें दाखयता तुमकां आमी. हें आसा केपें पुलीस स्टेशन. कळ्ळें न्ही. गोडामान हाडून हांगा हांकां पुलिसांक 4-5 वर्सां जाले उडयल्या. पार्किंग भरपूर आसा हांकां पण असल्या पत्र्याचे हितून तांकां बॅरेक ना कांय ना. रातचे हांगासर लोकांक पुलिसांचें सोडून दी तेंचें काम म्हणून ते लोक करतात ना म्हणना. पुलिसांचें काम पगार घेता म्हणून ते लोक करता पण त्या लोकांचें कितें जे खंयसून कंप्लेन करपाक येतले तेंची कंप्लेन करूंक येता त्या लोकांनी कशें येवप. ह्या असल्या अटंग्या रानांसून लोकांनी अशें येवप. गाडी ना घोडो ना स्वताची गाडी आसल्यारूच हांगासर ह्या पुलीस स्टेशनार येवपाचें ना जाल्यार लोकांनी घरा कडेन मरून रावपाचें. झगडी जाले कितें जालें एक वेळार 112 फोन लागना आनी ही सरकाराची अवस्था. ओल्ड पुलीस स्टेशन बांदपाक लागून घेतलेलें आज 4-5 वर्सां जालीं. हेजी हालत पळया. हे अशें हांगासर कितें उरलां प्लास्टरींग उरलां आनी भितरलें सगळें. हे रस्ते कुशीकूच आसल्या कारणान लोकांक जाय ते हांगा हेल्प जातालो. डायरेक्ट येताले लोक चलोन सुद्दां येयल्यार पावतालीं. त्या खाचीन व्हरोन घातला आनी हांकां कांय ना. आतां कित्याक दवरल्या काय कसले पॉलिटिक्स करता काय. फातोर्डा पुलीस स्टेशन हेज्या फाटल्यान जाल्लें रोखडेंच बांदून तयार जालें आनी हाका कोणाक लागली कोण लायता काय. पणसून वाळटी एक्स MLA तो बी लायता काय अशें दिसता की आपली पाटी लागची ना खंय तरी एल्टनाची पाटी लागत म्हणून भितरल्यान भिता कितें म्हणून भिता अशें दिसता. हे सगळें अशेंच कुसोवन दवरलें. थोड्या टायमा भितर हें पुलीस स्टेशन फटाफट तयार करून रेडी जालें. आनी तुमकां केपेंचें पुलीस स्टेशन दाखयलें. पुलीस कशें रावतात तें दाखयलें. हें पळया फास्ट हांगा फंड आसलेलो आनी केप्याचे ते आतां 4 वर्सां जाले पेंडींग दवरल्या. थंय फंड ना. थंय फंड ना. पॉलिटिक्स सावत्रपणा कशें केली. ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन दाखयलें. तेज्या उपरांत तुमकां आमी केपेंची दाखयली. गोडामान कशें पुलीस रावता तेज्या उपरांत तेंचें नवें पुलीस स्टेशन बांदलां. त्यार माहीत जावन गेले ताका प्लास्टरींग जायना कांय ना. थंयसर कसले पॉलिटिक्स जाल्या तें कळना. आनी फातोर्डाचेंय तुमकां पुलीस स्टेशन दाखयलें. फातोर्डाचें पुलीस स्टेशन हेज्या केप्याच्या पुलीस स्टेशना मागीर 2 वर्सां भितर तें फातोर्डाचें पुलीस स्टेशन जालें. हें केप्याचें पुलीस स्टेशन आज 4-5 वर्सां जालीं थंयच्या थंय पडून आसा. लोकांची हालत कितली जाता. पुलीस एक आपल्याक ड्युटी आहा म्हणून त्या गोडामान रावंक शकता. लोक त्या रातचे त्या खाचींनी लोकांनी वचपाचे आनी लोकांनी पळोवपाचे असली हालत करून लोकांचे दवरला. थंय बाबू कवळेकाराचें म्हाका अशें दिसता की तेजी पाटी लागोंक जाय म्हणून सरकाराक खंय तरी ताणें कितें सांगलां आनी म्हणूनच तें काम बंद दवरलां. कितें फंड ना म्हणटा जाल्यार फातोर्डाचें पुलीस स्टेशन रोखड्या तुमी कशें केलें. कित्याक करूंक ना तें केप्याचें पुलीस स्टेशन आनी ओल्ड गोवाचें पुलीस स्टेशन फातर घातल्या दवरलें. त्या लोकांक थंयसर टॉयलेट धड ना. तांकां त्या लेडीज पुलिसांक खंय बसपाचें खंय न्हिदपाचें तें तांकां येना. थंयसर ड्युटी करूंक जाय. आनी ती एरिया कसली ती तुमकां खबर आहा. ट्युरिस्ट लोक ओल्ड गोवा इतले लोक येता. थंय पुलिसांक सगळी वेवस्था आसपाक जाय पण तुमी तें करिना करूंक ना. आनी तुमकां अपेक्षा आसा की सगळ्या लोकांनी उडय लोक थंयसर येता कितें भानगड जालें धड पुलीस स्टेशन ना म्हणून हे पुलीस स्टेशन अशे लोक म्हणटा. पुलीस स्टेशन खरें म्हणून जाल्यार पुलिसांक जर 24 वरां तुमी ड्युटी करयता जाल्यार तांकां बरोबर तेंची वेवस्था तरी करूंक जाय. तांकां धड कितें थंय आसना. धड तांकां उदक ना न्हावपाक उदक ना. तें आमी आतां वेर्ना पुलीस स्टेशनार पळयता तांकां धड उदक
सुद्धा ना म्हणून त्यांचे टॉयलेटी पयले कसले घाण आसा आनी खंय पुलीस स्टेशन पयल्या अशें सांगून गेलेले खूब पुलीस स्टेशन आसा ज्या जाग्यार टॉयलेट सारखे ना ना तांकां व्यवस्थीत वेवस्था ना जाल्यार तुमकां पुलिसांक वेवस्था करून दिवपाक जाय आनी लोक वयता एक सिनियर सिटीजन वयता एक गुरुवार भायर वयता पुलीस स्टेशनार जावं एक भुरग्यां वयता तांकां मुतूंक हागूंक तशें एखाद वेळेस जाता मनशाक तेकाय कोण सांगून येयना जाल्यार पुलीस स्टेशनार पुलिसांकूय धरना पब्लीक येता तांकांय बी तुमी कांय धड करना खरें म्हणून जाल्यार हे हांवें तुमकां आतां दाखयल्या तरी तुमकां हांवें सांग्या दाखोवंक ना कोलवाचें दाखोवंक ना थंय हालत ती कोलवाचें पुलीस स्टेशन तें पुलीस स्टेशन कोलवाचें पुलीस स्टेशन तें पुलीस स्टेशन थंय पळया हालत कसली खराब आसा ते लोक कशे ते पुलीस कशे दीस काडटा तुमकां ड्युटी करूंक जाय तें तुमकां कळटा तांकां वेवस्था करूंक जाय तें कळना सांग्यार तो पुर्तुगेज टायमार ते घर बांदलेले तेच दवरला तुमी तेंय तुमी कांय करिना म्हणजे तुमी दाखोवंक कितें सोदता तुमकां जाय जाल्यार तें पुलीस स्टेशन टीप टॉप जाता आनी अशें जेची खरी गरज आहा लोकांक जाल्यार थंय तुमचे पळय कोलवा सामके ट्युरिस्ट लोक येता थंयसर उतरा पावलाक मिनटाक थंय केशी येता ओल्ड गोवा तशें कोलवा तशें मिनटाक केशी येता थंय पळयलें जाल्यार तुमी अशें घालून दवरला काय तुमची वेवस्था सगळ्या आमचे रिक्वेस्ट आहा तुमकां आमचे गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट आहा की जाता तितले बेगीन केप्याचे पुलीस करपाचे ओल्ड गोवाचे पुलीस स्टेशनार सांग्याक फातर घालून रोखडे बांदपाचे आनी कोलवा पुलीस स्टेशन ही सगळी जी हांवें तुमकां आतां सांगल्या ती पुलीस स्टेशनची तयारी वेवस्थीत करा जेणे करून लोकांची सुविधा जातली आनी कांय ना